Suicide म्हणटा ती is basically a call for help. Suicide is not a crime. Law has also decriminalized suicide. Suicide is a feeling where a person लोकांक दिसता की आपल्यान हे गोष्टी जमना आणि आपल्यो सगळ्यो वाटो ज्यो आसा त्यो बंद जाल्ल्यो आसा. आपणे आतां हांगा रावन उपयोग ना, आपणे वचचें. हे दिसपाक मनान इतलो तणाव भरपाक जाय की ताका जिवनाची वीट येवपाक जाय. आतां जिवनाची जर तर वीट येतली जाल्यार हे आमी लक्षांत घेवचें पडटलें की ह्या मनशाक ज्या मनशाक जगणें असहाय्य जाला त्या मनशाक अशें जालें कित्याक? घरगुती कारणां आसा, वैयक्तीक कारणां आसा, सामाजीक कारणां आसा, दुयेंसाची कारणां आसा, मानसीक दुयेंसाची कारणां आसा, अंमली पदार्थाच्या शोशणाची कारणां आसा. कसले कारणां आसा? कित्याक सुइसायड आमी हाजेर जेन्ना पळय कोणी सुइसायड जाता आमी सगळे जागे जातात आनी ताजेर लक्ष दितात की सुइसायड जालो कसो आनी कितें कसो. म्हजो प्रश्न असो आसा की सुइसायडा पर्यंत मनशाचें मन गेलें कशें? ताका एकटेपण दिसलें कशें? ताका आवती भोवती सपोर्ट दिसलो ना कित्याक? ताका आवय बापूय आसा, भाव भाय भयण आसा, मित्रमंडळ आसा, समाज आसा, तांचे कडल्यान आपूण तांचे कडेन एकवट जावन तांचे कडेन डिस्कस करून आपलो जो वैयक्तीक प्रश्न आसा, जो आपल्याक त्रास करता, जो आपल्याक म्हणटा की आपणे जीव दिवचो म्हणून, ताजेर आमी खंय आसा. अशें आमी नोटीस केलां की ज्या मनशाक स्वताच्या प्रॉब्लेमांचेर मात करपाक डिफिकल्टी येता तर आमी सुइसायड प्रिव्हेन्शन हेल्पलायन सुरू केल्ल्यो आसा. जशें टेलेमानस म्हणून सुरू केल्लें जें 24 तास चलता. गव्हर्मेंट ऑफ गोवान, गव्हर्मेंट ऑफ इंडियन सुरू केल्लें आसा. ताचो नंबर जावन आसा 14416. ह्या नंबराचेर मनशान केन्नाय कॉल करचें आनी जे आपली वैयक्तीक प्रॉब्लेम आसा, जी कठिनाई आसा, दुर्बळता आसा, कितेंय जे तुका त्रास करता ताचे विशीं तूं उलोवन तुजें मन हलकें करूंक शकता. पूण तुज्या मदीं जर तर एक विशिश्ट तकलेचो एक प्रायड आसा की हांव कोणा कडेन वचचो ना, तो मनीस फसलो. दुसरी गोश्ट, समाजीक दृश्ट्या पळोवपी केन्ना केन्नाय मनशाक दुसऱ्या मनशाची सांगाताची गरज पडटा. ईच वन टीच वन अशें एक शिक्षणा पुरते गजालीक खूब पयलीं सुरू जाल्ली की एकट्यान दुसऱ्याक शिकोवचें. हांव आतां म्हणटा की एकट्यान दुसऱ्याक सपोर्ट करचें. कित्याक आज जेन्ना फॅमिलीज आमच्या वांगडा ना, पोटा पाणया खातीर मनीस पयस वचून दुसरे कडेन कामाक आसता किंवा शिकपाक आसता, ताका वैयक्तीक प्रमाणें एकटेपण हें भोगता. किंबहुना ताणें जर तर थंय आपल्या समाजा मदीं आपूण जंय आसा थंय आपली एक एकवट, आपलो एक नेटवर्क मेंटेन करीत, त्या नेटवर्कान तांकां सपोर्ट करीत आनी त्या नेटवर्कान जर तर तांकां केन्नाय जेन्ना सामाजीक दृश्ट्या किंवा वैयक्तीक दृश्ट्या प्रॉब्लेम येता, त्या प्रॉब्लेमाचेर बसून उलोवन ताजेर जर तर कितें तडजोड काडीत किंवा बीइंग देर हो शब्द येता. दुख्ख ताजें तुमी कमी करूंक कदाचित शकचे ना, पूण ताज्या वांगडा बसून ताजे कडेन 2 शब्द ताजे आयकून ताजे मनाचे जी भडास आसा तो काडून ती भडास जर तर ती भायर सरता जाल्यार ती भडास तो स्वताचेर वापरून आपलो जीव घेवचो ना. सो समाजा कडेन म्हजो असो तरतरेन एक रिक्वेस्ट आसा की बाबा तुम्ही जेन्ना असे विचार करतात की आपूण सामको हेल्पफूल इंडिविज्युअल
आपण सामाजिक कार्य करता आणि एक सामाजिक कार्य हेंय करा की जेन्ना तुमचे मित्रमंडळ तुमचे कडेन उलोवंक सोदता तेन्ना बसून तांचे कडेन 5 मिनटां टायम दिया न्ही. तांकांय दिसतलें की बाबा आपलो कोण तरी आसा, आपूण एकटो ना. सो सुइसायड आमी इजिली प्रिवेंट करूंक शकता आणि सुइसायड प्रिवेंशनचे नेटवर्कूय आसा. पूण सुइसायड ही अशी गोष्ट आसा जी आमी समाजांतल्यान बिलकूल काडूंक शकना. कित्याक ही केन्नाय कोणाक खंयी जावंक शकता. असं हा फिलींग, एम्प्टी फिलींग, लोनली फिलींग कोणाकूय केन्नाय जावंक शकता आणि हें साहजीक आसा. आयच्या काळान तरी सामकें साहजीक आसा. सो आमी जर तर एक मोहीम चलयली सुइसायड प्रिवेंशनची, आज कदाचित एक बायट घेवन हो प्रश्न सुटपाचो ना की जेन्ना बाबा आपल्याक खाजवता थंय तितलेच वेळ खाजयलें, खाजवणें थांबलें की सगळें प्रकरण मिटलें अशें जें आमी मान्य करता ही गजाल सुइसायडान आमी वापरूंक शकना. सुइसायड एक सामाजीक गोश्ट आसा आनी त्या सामाजीक गोश्टाक सामाजीक पद्दतीन आमी सहयोग दिवपाक जाय आनी सामाजीक पद्दतीन आमी ताजेर काम करपाक जाय. कित्याक काल हांव जाल्यार फाल्यां तूं. एकटेपणां सगळ्यांक भोगता, प्रॉब्लेम सगळ्यांक येता आनी जीव घेवपाचो असो विचार मेरेन जेन्ना मनशाक त्रास जाता आनी ताजे जर तर वांगड साथी जर ताजे वांगडा रावले ताजे कडेन उलयले जाल्यार खुबशे सुइसायड आमी प्रिवेंट करूंक शकता. तुमी विचारतले हाणें सुइसायड कित्याक केलो, ताणें सुइसायड कित्याक केलो. ह्या प्रश्नाचें उत्तर जें मेळून आमचे कडेन आमी सुइसायडाक बंद करूंक शकना. की A = B, B = A काबार, प्रश्न काबार ना. प्रश्न काबार जायना, प्रश्न सुरू जाता. प्रश्न असो सुरू जाता की जी दृश्टिकोनांतल्यान आमी जो सुइसायडा कडेन आमी पळयतात असहाय्यपणेचो हो एक प्रतीक आसता आनी हे असहाय्य जाल्ल्या मनशानूच सांबाळूंक शकता. सो म्हाका तुमचे कडेन कळकळीन विनंती अशी आसा की एक मोहीम म्हणून घेयात. फक्त बायट घेवं नाकात, एक मोहीम म्हणून घेयात, एक मोहीम चलयात. एक 2-3 म्हयने मोहीम चलयात. सायकॅट्रीक सोसायटी ऑफ गोवा सक्षम आसा तुमच्या प्रश्नाचेर उत्तर दिवपाचें, तुमकां ट्रेनींग करपाचें, म्हणजे समाजाक ट्रेनींग करपाचें. सो सुइसायड इज प्रिवेंटेबल. केन्ना केन्ना हांव असं म्हणटा की सुइसायड इज अ परमनंट सोल्युशन फॉर अ टेम्पररी प्रॉब्लेम. जर तर आमी तेन्ना त्या मनशाचो हात धरूंक लागले तो मनीस सुइसायड केन्ना करपाक पावचो ना. सो आयकुप्यान आनी पळोवप्यान हे म्हणजे विनंती की बाबा हेवटेन तेवटेन पळयात, एकामेकाचो हात धरात, एकामेका वांगडा टायम स्पेंड करात आनी तांकां जांकां त्रासान आसा तांकां मदत करात. नमस्कार. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.